मुखेल व्हड ओदीक ओदीक ल्हान जावंक जाय। नियाळा कादार हालींच सोंपून गेल्लो आमचो महान श्री रतन टाटा ह्या तत्वांचेर चल्लो। ल्हानूच थावन ताचे आजेन ताका बरी तत्वां दिवन वयर काडलो। समाजान आव्हानांक कसो फुडो करचो आनी आपल्या पेल्याक कसो मोगान आनी आपुरबायेन वेंगोयचो हें सगळें ताका ताचे आजेक कडच्यान शिकूंक मेळ्ळें। रतन टाटा एक उदार काळजाचो आनी गरिबांच्या मोगाचो मनीस जावन आसलो। सगळे तरेचो लोक जावं अपांगूळ गरीब आनी गरजेवंत ताचे नदर मारून आपल्याक स्फूर्ती घेताली आनी मानान ताका लेखताली। जुआंव बावतीस जेजूचेर नदर मारून आपूण ताचे मुखार व्हड न्हय म्हूण पुरगोडटालो आनी ताका येवकार दिवंक जॉर्दान न्हंयेंत रावतालो। आपूण ल्हान आनी तो व्हड म्हूण वळखून घेतालो आनी हीच ल्हानविकाय ताका देवा मुखार वयर काडटा। ही जावन आसा एक मनशाची व्हडवीक आनी काळजाची भोक्ती। आमकां असले जायते मनीस ह्या संवसारांत दिश्टी पडटात जे कोण नासलेल्यांक आपली फूल ना पाखली दितात। आमी दर एकल्यान आमच्या दिसपट्या जिवितांत मेळटा त्यो सवलती घेवन आमच्या पेल्याचे बरें करूंक आमी जेजू सारकी जावंक प्रयत्न करुया। म्हजो थाराव म्हज्या जिवितांत वेता थंय बरें शिपडावंक आनी सगळ्या सवे हांव मोगान विस्तारूंक बारी वावुरतलों।